नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचे स्वागत आसा. जेन्ना जेन्ना निवडणुको लागीं येता त्या त्या टायमार राजकारणाचेर भासाभास जातात. लोक राजकारणाचेर डिस्कशन करतात, वेगवेगळ्या प्रकारची चर्चा जाता त्या टायमार. आणि राजकारण हो असो विषय आसा की तो गोंयांतल्या प्रत्येक घरान चर्चेलो वयता. त्या टायमार एक प्रश्न निर्माण जाता की राजकारण जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना त्याच्या संबंधित जे नेते आसा ते येतात, कार्यकर्ते आसा ते येतात आणि एक दीस पक्षनिष्ठेचो प्रश्न येता. आज विषय आहा तो पक्षनिष्ठा आज कितकी पर्यंत खोल उरलेली आसा की खंयचो मनीस पक्षा बरोबर कितको पक्षनिष्ठ आसा ह्या संदर्भातली चर्चा आज खूप मोठ्या प्रमाणात चालू आसा. आणि ती कित्याक लागून जाता? आज देशभरान आसूं किंवा एखाद्या राज्य पातळीचेर आसूं, एखादो सकाळी जो राजकारणी एका पक्षान आसा सांजचो पळय जाल्यार तो दुसऱ्या पक्षान आसा. अशें सुद्दां जाल्लें आसा की दिसभर जो आमदार पक्षा बरोबर आसा तो रातच्या 2 फांतोडीर 2 वचून दुसऱ्या पक्षा बरोबर वयता आणि थंयसर तेजो स्वेरिंग इन जाता. आणि हें जेन्ना जाता पळय तेन्ना पक्षनिश्ठेचो एक प्रश्न जो आसा पळय मुद्दो तो उपस्थित जाता. खरोखरच आज पक्षनिष्ठा आसा? एखादो कार्यकर्तो पक्षा बरोबर पक्षनिष्ठ आसा, लॉयल आसा आणि तो आपल्या पक्षाक आपलें सर्वस्व दिवपाक तयार आसा की ना? तेन्ना एक खंय तरी हातीच्या बोटाचेर मेजपा इतके लोक असे आसा की जे खूप प्रामाणिकपणान पक्षाचे काम करतात, ते पक्षनिष्ठ आसा. आणि एक आश्चर्याची गजाल ही पळोवपाक मेळटा की एक दीर्घ काळ पर्यंत कांय लोक आसा पळय ते त्या पक्षा बरोबर पक्षनिष्ठ आसात, पक्ष लॉयल आसात. आणि आमी जेन्ना अशें म्हणटात की एखादो मनीस 50 वर्साचो काळ म्हणजे अर्धे शतक इतको काळ एका पक्षा बरोबर पक्षनिष्ठ रावला हे जेन्ना आमकां दिसता पळय तेन्ना तो एक वेगळो मुद्दो ठरता. आणि अशें दिसता की इतकी लॉयल्टी एखाद्या पक्षा बरोबर आसूं शकता काय ना. आज आमच्या बरोबर आमच्या स्टुडिओन आसात काँग्रेसचे सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट बाब MK शेख. शेख बाब, आमी आमच्या स्टुडिओन तुमचें स्वागत करता. पयल्या हेजेर आमकां एक गोष्ट कौतुकास्पद दिसता की काँग्रेस सारक्या एका राष्ट्रीय पक्षान, एक खूप मोठो पक्ष ज्या पक्षान ह्या देशात खूप मोठे योगदान दिला, अशा पक्षाबरोबर तुम्ही दीर्घ काळ म्हणजे 50 वर्साचो काळ तुम्ही त्या पक्षाबरोबर आसात. एक म्हाका सांगात, ह्या पक्षान तुमची पहिली एंट्री कशी झाली आणि इतको दीर्घ काळ पर्यंत तुम्ही ह्या पक्षाबरोबर लॉयल कशे उरले? सांगतलो जाल्यार मातशें फाटीं वचचें पडटलें. हांव जेन्ना गोंयची गुलामगिरींतल्यान सुटका जाली 1961 वर्सा, ताजे नंतर 1963 काँग्रेस पक्षाची हांगा रितसर स्थापणूक जाली. तेन्ना हांव इश्कोलां आशिल्लो आनीक ताजें कार्य हांगा सुरू जालें. आनी ज्या इश्कोलांत हांव शिकतालो त्या इश्कोलांतले चडशे शिक्षक हे काँग्रेसची आयडियोलॉजी मानपी, काँग्रेसचे रितसर वांगडी आशिल्ले अशे जायते टिचर त्या इश्कोलांत आशिल्ले. आनी जेन्ना जेन्ना त्या गांवांत काँग्रेसची कितें ल्हानशी बसका जाताली किंवा कितें कार्यक्रम जातालो तेन्ना ते आमकां थंय आपयताले, आमकां भुरग्यांक आपयताले आनी आमी ते उमेदीन वचप, कार्यावळ पळोवप. आमचें काम फक्त वचून थंय बसपाचें आनी कितें एक बडावडो च्या मेळटा तें खावप आनी च्या पिवप आनी येवप. अशे तरेन इश्कोलांत आसतनाच म्हजो ह्या काँग्रेस पक्षा कडेन संबंद आयलो. म्हाका तें राजकारण कितें खबर नाशिल्लें, पक्ष म्हळ्यार कितें हेंय खबर नाशिल्लें. फक्त टिचर आपयतात म्हणून हांव वतालो आनी ते वचून बसतालो. म्हजे बरोबर जायते भुरगे आशिल्ले ते येताले. हळू हळू म्हजो ह्या पक्षा कडेन संबंद वाडत गेलो. हांव इश्कोल म्हणजे शालेय शिक्षण पूर्ण करून कॉलेजांत पावलो आनी कॉलेजांत पावतकच मडगांव शहरांत रावता आसतना थंय हांव काँग्रेसच्या कार्यावळींनी वांटेकार जावपाक लागलो. म्हणजे वचून तातूंत बसप आनी ताणें कितें थोडें कितें काम दिलें तें करप, इतलेंच आनी कांय ना. आनीक
म्हाका म्हजी मातशी त्या वेळा वयल्या काँग्रेसच्या फुडारां कडेन इल्ली वळख जाली ना अशी न्ही. तुमकां खबर आसतलें मडगांवच्या स्टेशन रोडार एक सामारी बूक हावज म्हणून आसा. पयलीं आशिल्लें तें आतां चलना. आनी ताजे मालक एक खडेगांत काँग्रेसमॅन पांडुरंग फोंडेकार म्हूण आशिल्ले. पांडुरंग फोंडेकार. हय. सो हांव तांच्या दुकानार वचून पुस्तक बी घेवपी. एक दीस असोच पुस्तक घेवपा म्हणून गेल्लो पळय, थंय हांवें म्हाका सांगलें, शेख तूं काँग्रेसच्या सगळ्या कार्यक्रमांनी आसता, तूं काँग्रेसचो वांगडी बी जाला. म्हाका तें वांगडीपण म्हळ्यार कितें खबर नाशिल्लें. म्हणजे तेन्ना रितसर तुमचो काँग्रेसी ना ना तसो हांव लिगली किंवा टॅक्निकली हांव तसो मेंबर नाशिल्लो, पूण आशिल्लो तांचे बरोबर. हांवें म्हणलें ना राव म्हणपालो. भितर गेलो आनी एक मेंबरशीप फॉर्म घेवन आयलो. म्हाका म्हणपालो हें भर. हांवें तें भरलें, सायन मारली. आनीक ताणें म्हाका आपणें सायन मारली ताचें एनरोलर म्हणून. आनीक म्हाका ती एक चीट म्हणजे तें रसीद कशी ती म्हाका द्या. म्हाका म्हणपालो ही चीट सांबाळून दवर आं. तेन्ना सादारणपणान एज कितें आसली तुमची? हांव तेन्ना जवळ जवळ ही गजाल 72 गजाली. सो म्हाका म्हणपालो 24 रुपया मातशे भर म्हणपालो. कारण कितें ताचो कितें रुपया बी कितें आशिल्लें दिसता. म्हाका म्हणपालो आपूण तुका एक्टीव मेंबर करता. ताची फी म्हणपालो 24 रुपया. ताणें ती म्हाका सोडली ना. हांव विद्यार्थी बी म्हणून ताणें घेतली ती. हे म्हणपाक आपूण कित्याक घेता पयशे? तुका तुजे भितर म्हणपाक काँग्रेसी बद्दल आपुलकी येतली. तुका दिसतलें भरले थंयचे थंय बोलतले पयशे काडून ताका 24 रुपया दिले. आनी तेन्नाच्यान हांव रितसर ह्या काँग्रेस पक्षाचो 70, 71, 72 अशें आसतलें तें 70 म्हणात. सो रितसर वांगडी जालो. आनी एक म्हजें काम म्हणजे जें कितें आसा तें हांव करतालो म्हाका कितें दिसतें. म्हणजे काँग्रेसची स्थापना जाल्याच्या नंतर अवघ्या 10-12 वर्षांनी रोखडेच तुमी त्या पक्षाचे सदस्य जाले. सदस्य जावन हांव तांचे बरोबर आशिल्लो. थंय म्हाका जायते बरे मडगांवचे बरे काँग्रेसमॅन हाजे कडेन म्हजो संबंद आयलो. पांडुरंग फोंडेकार म्हणात, मागीर CP द कॉस म्हणात, वसंत मोळयो म्हणात, अशें आयरीन बारुश म्हणात. हे म्हणजे खरेंच रती महारथी ते काँग्रेसचे त्या वेळा वयले लिडर ते. त्या टायमार म्हाका दिसता काँग्रेसच्या बाबतींत लोकांच्या मनांत एक वेगळो कितें तरी हें आसलो. हय. तेन्ना कितें जालें तें जेन्ना हांगा पयली वेंचणूक जाली विधानसभेची तेन्नाच म्हणजे पयल्याच वेंचणुकेंत काँग्रेस पक्षाचो दारूण पराभव जालो. आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष हांगा सत्तेर आयलो. आनी दुसरो जो आशिल्लो तो युनायटेड गोवन्स पार्टी. आनी तें 16-12 राजकारण जें आसा तें खूब वर्सां अशेंच चल्लें. हय. पूण हांव एक ल्हान कार्यकर्तो म्हणून त्या पक्षांत आशिल्लो. म्हाका कसलें पोजिशन नाशिल्लें कांय ना. पूण जें कितें म्हज्या वाट्याक येता तें हांव करतालो. अशें प्रोग्रामां वचप, थंय कितें तांचें आयकून घेवप वा तांकां कितें मदत करप ह्या हाजेर हांव आशिल्लो. त्या टायमार मगो पक्षाचो आनी स्थानीक पक्ष म्हणून मगो पक्षाचो बरोच म्हाका दिसता एक हें आसलो, एक दरारो आशिल्लो. तांकां फॉलोईंग चड आशिल्लें. ते तांचें तत्व कितें आसूं पण लोक तांचे बरोबर आशिल्लो. चड करून बहुजन समाज जो आसा तो तांचे बरोबर आशिल्लो म्हणून ते वेंचणूक लढयताले न्ही. पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्या संदर्भात लोकांक बरीचशी आत्मीयता आसली. लोकांक तेंचेर विश्वास आसलो आनी भाऊ म्हणजे एक वेगळें कितें तरी अशें एक हें आसलें. पूण एक म्हाका सांगात, हें सगळें जाल्याच्या नंतर काँग्रेस पक्ष सत्तेन येवपाक लागून मेन स्ट्रिमीन केन्ना आयलो? 1980 सुमार म्हाका दिसता जी वेंचणूक जाली 1980 तेन्ना त्या वेळा वयले आमचे जे फुडारी आशिल्ले तांणी बरी म्हणजे एक स्ट्रॅटेजी करून ती वेंचणूक लढयली. आनी म्हाका दिसता 1980 महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो पराभव जालो आनीक काँग्रेस पक्ष सत्तेर आयलो त्या वेळार. म्हणजे हांव थंय आसतना हांव तेन्ना एक कार्यकर्तो, म्हणजे कसलें पोजिशन नाशिल्लें. पूण कितें जालें 1987 आमकां घटक राज्य मेळ्ळें आनीक जे पळय 28 जागे आशिल्ले गोंयचे ताचे 40 जाले. आनीक मडगांव एक मतदारसंघ जो आशिल्लो ताचे 2 जाले. एक मडगांव एक फातोर्डा. आनी हांव फातोर्डा रावतालो. म्हणटकीर हांवें फातोर्डेच्या हातूंत म्हणजे पार्टीच्या कार्यांत हांव मातसो बरो हें जालो, म्हणजे एक्टीव जालो आनी काम करीत रावलो. जेन्ना हो PV नरसिंहराव जेन्ना पक्षाचो अध्यक्ष जालो आनी प्रायम मिनिस्टर जालो तेन्ना ताणें कितें सांगलें की 1972 धरून आयज मेरेन पक्षांत
वेंचणुको जावं नाशिल्ल्यो, ती खरी गजाल जावं नाशिल्ल्यो. पक्षीय पातळीचेर पक्ष पातळीचेर वेंचणुको जावं नाशिल्ल्यो. ताणें सांगलें कितें, 1 वर्सा उपरांत पक्षांत वेंचणूक जातली, तुमी आतां मेंबरशीप करपाक सुरवात करात. हें सांगले फुडें हांवें स्वता मेंबरशीप करपाक सुरवात केली. फॉर्म बी हाडले पार्टीच्या ऑफिसां वचून आनी कामाक सुरवात केली. हांवें जवळ जवळ फातोर्डा 1000 मेंबर केले, मडगांव 1000 हांवें मेंबर, बरे जेन्युइन मेंबर हांवें केले आनी ते व्हरून आमच्या पार्टीच्या ऑफिसांत दिले. तातूंत खरोखर 1 वर्सांत वेंचणूक डिक्लेअर जाली आनी हांव फातोर्डेच्यान PCCचेर वेंचून आयलो पयली खेपे. ही म्हणजे पयली वेंचणूक आशिल्ली. वेंचून आयलो, बाकीच्या कार्यकर्त्यांनी पाठिंबो दिलो आनी हांव गेलो. आनी वेंचून येतकच मागीर थंय वेंचणूक जाता, आमचे मदीं एक्झिक्युटीव कमिटी हें तें आसता, तातूंतय हांव वेंचून आयलो. आनी पयली खेप म्हाका पार्टीन PCCचो जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून म्हजी निवडणूक केली. स्टेट लेवलचेर पावले. स्टेट लेवलाचेर डायरेक्ट थंय पावलो. त्या वेळार संदी मेळ्ळी आनी पावलो. त्या वेळार लिडरांनी म्हाका म्हणजे हेल्प केलो, म्हाका मातशी मदत केली ना अशी न्ही. तुम्ही सगळें राजकारण पळयलां सुरवाती पासून ते आज पर्यंत. एक म्हाका सांगात, आज पयलींचें जें राजकारण आसलें पक्षी पातळी वयलें आनी आजचें राजकारण आनी त्याच बरोबर भाजप आनी काँग्रेस हांच्या मदलें राजकारण आसा पळय, हाजेर तुमकां आज कितें दिसता? पळय, एक तेप आशिल्लो जेन्ना राजकारण हें तत्वाचेर चलतालें. एक तत्व, बरोबर, एक तत्व. काँग्रेस म्हळ्यार एक तत्व, एक आयडियोलॉजी. आनी ताका लागूनच हांव काँग्रेसी भितर रावलो त्या खातीर. ताची आयडियोलॉजी म्हाका आवडली म्हणून हांव उरलां. आनी जशें जशें आतां वर्सां गेलीं ती मातशी तत्वां इल्ली कमी जाल्यात समाजा भितर. हांव समाजा भितर आनी राजकारणा भितर जालेंच. समाजा भितर जेन्ना तत्व ना, कांय मुल्यां ना, तेन्ना राजकारणांत कशी आसतलीं. म्हणटकच आज मातशें कितें जालां, मनीस मातसो स्वार्थी जाला. तो आपलें चिंतता, समाजाचें चिंतना किंवा लोकांचें चिंतना. तो आपलें चिंतता, आपलें कशें बरें जातलें. आनी ताका लागूनच ते कितें जाता, आज पक्ष निश्ठा जी म्हणटा पळय ती कमी जायत गेल्या. आसा लोक, ना अशें न्ही, प्रत्येक पक्षांत पक्षनिश्ठ लोक आसात. ते आमचो पक्ष आसूं किंवा दुसरो पक्ष आसूं आसा. पूण जनरली पळोवपाक गेलें जाल्यार वयल्या वयर ती निश्ठा मातशी कमी जाल्या काय दिसता. म्हणजे फाटलें कांय हेजें राजकारण जर पळयलें 2017चें राजकारण, 2017 जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना काँग्रेसचे 17 आमदार निवडून आयिल्ले. बरोबर. त्या 17तले सादारणपणे 15 सोडून गेले. त्याच्या नंतर 2022चें इलेक्शन जालें आनी इलेक्शन जायना बरोबर 11 निवडून येयल्ले, 11तले 8 गेले. हें सगळें जेन्ना जाता पळयात तेन्ना आज काँग्रेस पक्षाचेर ह्या सगळ्या गोश्टींचो कितें परिणाम जाला? जे लोक गेल्यात ते कितें तत्वां लागून वचूना. तांकां कितें काँग्रेसचें तत्व आवडलें ना, BJPचें तत्व आवडलें अशें कांय ना. तें अशें कांय ना. तांचो स्वाट, तांचें बरें जातलें थंय गेलें जाल्यार. मग ते मागीर कितें करता आसतना मागीर लोकांच्या नांवान करची पडटा किंवा मतदारसंघाच्या नांवान करची पडटा. म्हणजे लोकांक जाय म्हणून आपूण गेला, आपल्या मतदारसंघाचो विकास जावपा जाय म्हणून गेला अशें म्हणप आसता तें. पूण तशें कांय नासता तें. म्हणजे स्वता लागून ते वतात. जरी हे लोक गेले, 8 जाण गेले, ताचे पयलीं जायत जाण गेले, काँग्रेस पक्ष जंय आशिल्लो थंय आसा. पक्षाचे कार्यकर्ते ठाम आसा, पक्षा बरोबर आसात. लोक जे आसात हाजे पयलीं लोक आमी हें जालां, कितें डिफेक्शन जालां, पक्षांतर जालां, पूण काँग्रेस पक्ष आशिल्लो थंयच आसा. परत लोकांनी काँग्रेस पक्षाक तेंको दिला आनी आमकां निवडून हाडल्यात. आतां हे जे लोक गेल्यात ते गेल्यात, पूण लोक तांचे बरोबर वचूना. लोकांक अजुनूय काँग्रेस पक्षा कडल्यान अपेक्षा आसा. हाजें कारण कितें? काँग्रेस पक्षान आयज मेरेन गोंयकारांचे जे हावेस आशिल्ले ते हावेस कोणें पुराय केल्या? कसलो घेयात, कसलो हावेस घेयात. ती कोंकणी आसूं शकता, ती मागीर साहित्य अकादेमीची मान्यताय जावंक शकता, 8व्या परिशिश्टान कोंकणी दिल्लें स्थान जावं, जाल्यार मागीर आमची राजभास जावं किंवा घटकराज जावं, हे जे आमचे गोंयकारांचे हावेस आशिल्ले ते हावेस काँग्रेस पक्षान पुराय केल्या. हाजेर दुसरें मत कोणाचें आसूं शकना. कोणें कितेंय सांगूं हें लोकांक खबर आसा. आनी काँग्रेस पक्ष जें सांगता तें करून दाखयता. आमचे कडेन आमचे फाटल्यान एक इतिहास आसा. तुमी इतिहास काडून पळयशात
जाल्यार काँग्रेस पक्षान ह्या गोंया खातीर न्ही देशा खातीर खूबशें बरें काम केल्लें आसा आनी देखून म्हाका दिसता जरी ते 8 जाण गेले तरी पूण लोक काँग्रेस पक्षाकच पसंत करतले आनी परतून तुमी पळयात इतिहासाची पुनरावृत्ती जातली काँग्रेस पक्ष परतून एक फावट हांगा सत्तेर येतलो म्हणजे पूर्वपदाचेर येतलो पूर्वपदाचेर येतलो तातूंत म्हाका इल्लोय दुबाव ना आता एक सांगा आता लोकसभा इलेक्शन आसा लोकसभा इलेक्शनाचो ह्या गोंयांत फक्त 2 जागो आसा केवळ 2 जागा आणि दोना पैकी एक जागा सध्या BJP कडेन आसा दुसरी जागा आहा ती दक्षिण गोंयची काँग्रेसी कडेन आसा आज ज्या पद्दतीन BJPन काम चलयलां तेजो कार्यकर्तो कामाक लागला तेंचे नेते कामाक लागले आज ते पळयलें जाल्यार काँग्रेसीन त्या पानान बरोच उणाव दिसता की त्या पद्दतीन काम चलोवंक ना त्या पद्दतीन कार्यकर्ते एक्टीव जावंक ना किंवा त्या पद्दतीन पक्षाचे पक्ष म्हणजे कार्य चलोवंक ना अशा टायमार म्हाका एक सांगात हे आज जर हे 2 जागा जिखतले किंवा भितरली एक जागा आसा ती दवरतले जाल्यार तुमी खंयच्या प्रकारची स्ट्रॅटेजी घेवन फुडें वयतले किंवा कितें करतले तुमी पळयात दिसता तशें नासता BJP आपूण इलेक्शनाची तयारी करता हें लोकांक सांगचें पडटा आनी दाखोवचें पडटा आमकां तें दाखोवचें पडना ताची गरज ना आमची तयारी चालू आसा आमचे पद्दतीन आनी ती तयारी सारकी एकटेंगशेर पाविल्ली आसा आनी हांव तुमकां सांगता येता त्या वेंचणुकेंत ताचो परिणाम दिसून येतलो म्हणजे अंतर्गत सगळें हें चालू आसा आमचें सगळी तयारी चालू आसा म्हणजे इतलें की बूथ लेवलाचेर आमचें काम सुरू जालां आतां तांकां ट्रेनिंग दिवपाचें काम सुरू जालें बूथ लेवलाचेर एक आमचे ट्रेनिंग प्रोग्राम एक जालो गेल्ल्या आयताराक फाल्यां पणजी आसा आयतारा परत आनी आसा म्हणजे आमी तांकां बूथ मॅनेजमेंट म्हळ्यार कितें ताणें कितें करपाचें तांचे कितें अपेक्षा तांचें काम कितें हें आमी तांकां एक 2-2 वरांची ट्रेनिंग सेशन घेवन आमी तांकां सांगपाक लागल्या म्हळ्यार तुमी पळयात आमी खंय पावल्या ते पूण आमी प्रसिद्धी दिनात आमी चुपचाप आमी काम करता सांगपाची गरज ना आमी काम करता म्हणून आतां कशें आसा पक्षीय काम एके बाबतीन चालू उरता एक लेवलाचेर पक्षीय काम चालू उरता तेज्या भायर आतां एक दुसरो भाग जाला कितें म्हणून की आज इलेक्शन लडयतले जाल्यार त्या पद्दतीन कामूय करूंक जाय त्या पद्दतीन पयशे खर्च करूंक जाय हे दोन्ही भाग आज थंय आसा जेन्ना पयशांचें राजकारण तयार जाता पळय त्या टायमार काँग्रेस पक्ष BJP बरोबर BJPचें कशें आहा BJP केंद्रान सत्तेर आसा राज्यान सत्तेर आसा त्यामुळे सत्तेर जे लोक असतात तांकां ऑटोमॅटिकली कांय लोक लागीं येतात आणि जेन्ना आमी पयशांचें राजकारण म्हणटा पळय तेन्ना पयशांच्या राजकारणाच्या बाबतीन एक पहिली म्हणजे गजाल की पयशांचें राजकारण तुमकां मान्य आसा काय म्हणून आणि दुसरी गजाल पयशांचें राजकारण जर पळयलें खर्चाचें राजकारण पळयलें जाल्यार काँग्रेस पक्ष आज खंय आसा म्हाका दिसता बरो उमेदवार आसलो जाय ताका व्हडली पयशांची गरज पडना पयशे म्हळ्यार तुका जैत मेळटा अशेंय ना हें आमी इतिहासान पळयलां खूब पयशे मोडूनय तो मनीस हरताय आतां ज्या पक्षा कडेन लोक आसात ताका पयशांची व्हडली गरज ना म्हणजे लोकांचो कौल आसा जाल्यार पयशांची व्हडली गरज ना जांचे कडेन जांचे बरोबर लोक ना जांचे कडेन बाबा लोकांक सांगपाक आपलो इतिहास ना आमचे कडेन इतिहास आसा आमी परफॉर्म केला 70 वर्सां ते परफॉर्मर आमचे बरोबर आसा इतिहास आमचे बरोबर आसा आनी त्या खातीर लोक आमचे बरोबर आसा आमकां ते पयशांची व्हडलीशी गरज पडची ना आनी जांचे कडेन लोकूच ना इतिहास ना परफॉर्मन्स ना तांकां मागीर पयशांचो पालो न्ही पयशांचीच तांकां गरज पडटा आमकां गरज पडची ना तशी ना पण दर फावटी एक गजाल आमी पळयली की फाटले 2 टर्माचें जर राजकारण पळयलें जाल्यार तुमचे सादारणपणे पयले फावट एक 15 आणि सेकंड टायम एक 8 आमदार अशे आमदार फुटून गेले म्हणजे 2 टर्मांक 10 वर्षाच्या काळात साधारणपणे 22-23 आमदार फुटून गेले हे जेन्ना फुटीचें राजकारण तुमी पळयता पळय न्ही त्या फुटीची डॅमेज कितकी जाल्या पक्षाक तुमच्या आणि तेजो परिणाम ह्या पक्षाचेर कितको जाला म्हाका दिसता तशी आमकां डॅमेज तशी जावं ना म्हाका खबर आसा की 22 हें जावन कितें आमचें मतां फुटून आमकां डॅमेज जाली त्या वेळार इलेक्शनां जाली पूण ती आतां ती डॅमेज ना लोक आसा तशेंच आनी आतां ज्या मनशाक लागून ही डॅमेज जाल्ली त्या लोकांक आतां लोक वळखतात लोक आतां ताणें कितें सांगलें आनी गाजर दाखयली म्हणून आतां बळी पडचे ना
जेन्ना आमी लोकसभा इलेक्शनाचो हें करता पळय, आज कितें जालां, फाटलें लोकसभा इलेक्शन आसलें तें कशें आसलें, काँग्रेस विरुद्ध BJP आसलें. आज कितें जालां, आज आनी एक पक्ष मदीं आयला, RGP. आनी RGPचें राजकारण जर पळयलें जाल्यार एक वेगळ्या पद्दतीन तें वयता, एक सिस्टमीन वयता तें. लोकसभा इलेक्शनान समजा आतां उत्तरेन आनी दक्षिणेन दोनी भागान दोनी मतदारसंघांनी समजा RG मदीं रावलो, तेजो फायदो तुमकां जावं शकता की तेजें नुकसान तुमकां जातलें? आमकां तें रावलो व्हडलेशें नुकसान जावचें ना. कितें आसता, विशयाची परीक्षा एकच फावटी पळोवपाची आसता. लोक परत परत ताची परीक्षा दिवचे ना, परते घेवचे ना, परत परत 20 ते घेवचे ना. आमकां गॅरंटी आसा. आनीक आमी तें उक्ताडार करतले बाबा, तांकां मत दिल्यार तुमचें कशें नुकसान जाता हें आमी लोकांक पटोवन दितले प्रचारा वेळार. आनी म्हाका दिसता लोकूय आतां बुदवंत आसात, गोंयकार बरे बुदवंत लोक, हुशार लोक, तांकां समजता बरें कितें वायट कितें. एक एक फावटी अशें कितें थापो मारता ताका बळी पडटा लोक, ना अशें न्ही, पूण एकच फावट परत परत ते बळी तांकां पडचे ना अशें आमकां दिसता. आज कितें जालां, भारतीय जनता पार्टी कितें सांगता की फाटलो 10 वर्सांचो केंद्रांतलो काळ, ह्या काळान मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा आनी आमी लोकां समोर वयतले पळय ते डेव्हलपमेंट घेवन वयतले. काँग्रेस वयर 10 वर्सां भायर आसा, हांगासरूय 10 वर्सां भायर आसा. ते जेन्ना डेव्हलपमेंटाचो विशय घेवन लोकां समोर वयतले पळय तेन्ना काँग्रेस आपली स्ट्रॅटेजी आसा पळय ते लोकां समोर आपलें खंयचें काम घेवन वयतले. ते लोकां बरोबर वतले पळय ते फाटल्या 10 वर्सांचो डेव्हलपमेंट घेवन. आमी लोकां मुखार वतले फाटल्या 70 वर्सांचो डेव्हलपमेंट घेवन आमी लोकां मुखार वतले. गोंयाकय 1980 पासून आयज मेरेन जेन्ना आमचें सरकार आशिल्लें तो मेरेन आमी कितें कितें केलां हांगा, तो डेव्हलपमेंट घेवन आमी लोकां मुखार वतले. तेन्नाच लोकांक कळटलें तांचे मदीं आनी आमचे मदीं फरक कितें आसा तो. म्हणजे फाटले देश स्वतंत्र काळा पासून 70 वर्सां आमी राज्य चलयलें, काळांतलो आमी देशा खातीर कितें केलें, कितें केलें, कसो कसो विकास केलो, कशी उदरगत केली हें लोकां मुखार आसा. मातशें तांकां म्हणजे उगडास करून दिवपाची गरज आसा. न्ही, पण आजचो यूथ आसा पळय ताचे वेगवेगळ्यो समस्या आसा. यूथ म्हणटा की आपणा कडेन नोकरी ना, आपणाक नोकरी जाय, आनी नोकरी जाय म्हणटा पळय तेन्ना तो कितें करता, सरकार खंय आसा तें पळयता, कोणाचें सरकार आसा तें पळयता. आज यूथ आसा पळय तो फाटल्या 1-2 टर्माच्या काळान जर पळयलो जाल्यार यूथ बऱ्याच प्रमाणान काँग्रेसी कडल्यान कुशीक चल्लेलो आसा. आज हे युथाक अट्रॅक्ट करपाक लागून काँग्रेस कितें करता? आतां पळय, जेन्ना नोकरीचो प्रश्न येता, ह्या सरकारान सांगिल्लें वर्साक 2 कोटी नोकरी दितले म्हणून. दिल्यो कोणाक? युथी म्हणटा पिशेना न्ही, तांकां कळटा न्ही बाबा आमकां हाणें फटयल्या. 2 कोटीचें आमीश दाखयलें पूण तांकां कांय नोकरी कांय मेळ्ळ्यो ना. थोड्यो गोंयांत थोडे बहुत खंय ल्हान ल्हान हातूंत मेळ्ळ्यो आसा, ना म्हणना हांव, कित्याक गव्हर्मेंट आसा म्हणटकीर आनी सरकार चलता तेन्ना नोकऱ्यो तयार जातात. त्यो कोणीय जावं गोंयकाराक मेळ्ळ्यो हाचें समाधान, थोड्यो जावं पूण मेळ्ळ्या. पूण 2 कोटी नोकऱ्यो मेळटल्यो म्हणजे पळय सांगिल्लें तें कांय लोकांक मेळूं ना. आज पळय बेकारी वाडल्या, लोकां कडेन जॉब ना, नोकरी ना, लोक बेकार भोंवतात. ताका लागून मागीर सगळें नाका आशिल्लें एंटी सोशियल हें तें मागीर चालू जाता. आमी तांकां दोश दिवन फायदो ना. तांकां एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जाय, नोकरी दिवपाक अशें ना, एम्प्लॉयमेंट, वेवसाय. त्या वेवसाया कडेन भुरग्यांक व्हरपाक जाय आनी तांकां ते वेवसाय करपाक प्रवृत्त करपाक जाय. म्हणजे सरकार ज्या पद्दतीन सांगता पळय त्या पद्दतीन चलना. ना, चलना तें बिलकुल ना, बिलकुल ना. सरकार सांगता की आमी नोकरी दितले, 2 कोटी नोकरी दितले अशें. पूण खंय आसा? जावंकूच ना न्ही, जावंकूच ना. हे कांय मुद्दे आसा पळय ते तुमी मुद्दे रेज करतले. त्याच बरोबर दुसरी गोष्ट आसा, करप्शनाचो विशय आसा पळय तो पब्लिकली सगळ्याक उलयलो वयता. करप्शन कशा पद्दतीन चल्लेलें आसा, सबस्टँडर्डचो समजा डेव्हलपमेंट आसा जाल्यार तो कशा पद्दतीचो आसा, हे सगळे विशय आसा. त्याच बरोबर आज आनी एक विशय हें जाल्लो आसा आनी तो म्हणजे कितें की सदांच काँग्रेस उलयता की ना दहशतीचें राजकारण केलें वयता, खंयचेर तरी कोणाचेर केसी घातल्यो वयता आनी तांकां पक्षान आपल्या बरोबर येवपाक प्रवृत्त केलें वयता. अशा प्रकारच्या गोष्टींचेर तुमी म्हणजे हें मान्य आसा तुमकां किंवा तेजो तुमी फुडें येता त्या काळान इलेक्शनाच्या टायमार तेजो कितें वापर? जरूर ताचो वापर जातलोच. कारण ह्या लोकांनी पळयलां, पेपराचेर वाचतात लोक की आज हांगा ईडी गेली, थंय इन्कम टॅक्स धाड पडली आनी खंय की आनी CBI पावले. हें राजकारण बरोबर न्ही. जर कोणी खरोखरच कितें चूक केल्या, टॅक्स चुकयला, ताका कायदेशीर कितें पळय कारवाय करपाक ती अवश्य करची, ताजेर आमी कांय म्हणलें ना.
पूण जाणें कांय करूंकूच ना ताका परत परत इन्कम टॅक्सा हे नोटिसी धाडप कळ्ळें काय ना नाल्यार कोणें बेकायदेशीर कांय करूं ना ताका ईडी ऑफिसां हाडून दीसभर बसोवप आनी ताका त्रास दिवप हें बरोबर न्ही खरोखर कोणें जर इल्लिगल काम केलां ताका तुमी कायद्या प्रमाणे ताका तुमी शिक्षा दियात तातूंत आमी तुमचे बरोबर आसात पूण बेश्टे कोणाकी एक मनशाक बेश्टो त्रास दिवप न्ही हें आमकां मान्य ना आज कितें जालां आज सगळेच लोक कोण ईडीच्या भयान म्हणटा कोण CBIच्या भयान म्हणटा हे प्रत्येक लोक आज थंयसरूच वचूंक लागल्यात आतां वयर पळयात तुमी थंयसर अजित पवाराक पळयात तुमी उठलो आनी गेलो तो त्याच्या नंतर अशोक चव्हाण तोय उठलो आनी गेलो त्याच्या पयलीं छगन भुजबळ गेलो हांगासरूय गोंयान बरेचशे गोष्टी तेच चल्ला प्रत्येक म्हणजे गोंयान बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी जरी नासल्यो जाल्यार सत्ता आसा हेका लागून सगळे वचून थंयसर हें करता आता म्हाका एक सांगात आता दुसरी गोष्ट आज तुमच्या कडेन केवळ उत्तर आणि दक्षिण गोंयान मेळून केवळ 3 आमदार आसात आमदारांचें संख्याबळ पळयलें जाल्यार खूब कमी आसा त्याच बरोबर नेतृत्व आसा पळय तेजेरूय मातशें खंय तरी प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता अशा परिस्थितीन हे जे BJP जे समोर तुमच्या समोर आव्हान आसा दोन्ही जागांचेर ते तुम्ही टॅकल करू शकतले असो तुमकां विश्वास दिसता हांव तुका सांगता काँग्रेस पक्षा कडेन ही आव्हानां पेलपाची तांक आसा तें आमकां रोखडेंच दिश्टी पडटलें आतां कोणें आमच्या नेतृत्वाक कमी लेखची न्हय आमचें नेतृत्व खंबीर आसा काँग्रेसी कडेन सक्षम नेतृत्व आसा आनीक तें कोणाच्या हाजेर आसा लोकांचेर आदारीत आसा आमचे जे कार्यकर्ते आसा तळागाळांतले ती आमची शक्ती तुम मुद्दाम पळयात लिडर गेले पण आमचे कार्यकर्ते अजूनय आसात तुमी खंयच्याय हातूंत वचात मतदारसंघांत वचात आमचे कडेन कार्यकर्ते आसात आनी आमची वोट बँक इंटॅक्ट आसा वोट बँक आसा तुमकां आतां कळटलें ह्या इलेक्शनाक कळटलें आमचे कडेन थंय आमदार नासत एखादे वेळार आमचे कडेन एखादो आमदार थंय नासतलो आमदार सोडून गेलो पूण तुमकां जेन्ना वोटींग जेन्ना जातलें तेन्ना कळटलें लोक खंयच्यान आसा तो आज कितें जालां आज बाकीचे सगळे घटक आता देशभरात विरोधी घटक एकत्र येयल्या गोंयान आता विरोधात असलेले कोण आसा काँग्रेसचो मोठो विरोधी पक्ष ताच्या नंतर आप आसा ताच्या नंतर गोवा फॉरवर्ड आसा पण हे आप आणि गोवा फॉरवर्ड हे 2 पक्ष जे आसा पळय ते येत्या इलेक्शनाक तुमच्या बरोबर ज्या पद्धतीन तुमकां दिसता की त्या पद्धतीन ते तुमच्या बरोबर रावतले आनी तुमकां साथ दितले पळय तुमी पयलींच पळयलां की आपाची आनी आमची म्हणजे अखिल भारतीय पातळीचेर आमचे एलायन्स जाल्लें आसा आनी गोंयाकय एलायन्स आमचे जाल्लें आसा तांचे कडेन तांणी आपलो तो उमेदवार वचून फाटीं घेतला आनी ताणें सांगलां 2 सीट काँग्रेसीन लडोवपाचें आनी आमी तांकां तेंको दितले बाकीचे जे पळय विरोधी पक्ष आसा म्हाका दिसता ते जर BJPच्या आड आसात तांच्या विरुद्ध आसात तांकां जर तें तांचें राजकारण आवडना जाल्यार तांचे कडेन काँग्रेसीक सपोर्ट केले शिवाय दुसरो पर्याय ना आनी ते जरूर करतले वेळ लागतलो पूण सगळे एकठांय येतले आनीक BJP आड झगडटले अशें म्हाका दिसता पयरूच गोवा फॉरवर्डचो सर्व आसा विजय सरदेसाय ताणें सांगलेलें आसा की सार्दीन आसत जाल्यार आमी आसचे ना पळय हांव स्वता पळयता आसतना ह्या वेंचणुकेक हांव तो कोण कॅन्डिडेट तो पळयना हांव पक्ष म्हणून पळयता आतां ह्या इलेक्शनाक पळयता आसतना आमी काँग्रेस पक्ष म्हणून पळोवपाचो आतां काँग्रेस पक्षान कोणाक आपलो उमेदवार करपाचो ते काँग्रेस आमचे श्रेश्ठी आसा ते थरयतले तातूंत ना पूण म्हाका दिसता हे सगळे पक्ष निमाणे काँग्रेस पक्षाकच तेंको दितले तांकां जर खरोखर जर इच्छा आसा की हें कितें चलना तें बंद जावपाक जाय जाल्यार ते काँग्रेस पक्षाक गोंयांत तेंको दितले आनी आमकां जैतिवंत करतले आतां पळयात भाजपाचें नेतृत्व आसा ते म्हणटात की आमचें नेतृत्व सक्षम आसा त्याच बरोबर आमची जी वाटचाल आहा पळय ते देशाच्या प्रगतीच्या बाबतीन चालू आसा भाजप म्हणटा की आमी ज्या पद्धतीन राजकारण करता पळय ते आमचें सगळें राजकारण बरोबर आसा अशें भाजप म्हणटा आनी हें जेन्ना भाजप म्हणटा पळय तुमकां कितें दिसता की देशाच्या बाबतीन जी भाजपाची हें चल्ल्या पळय रणनिती चल्ल्या ती योग्य आसा ना तें बरोबर न्ही कारण कितें आसा पळय तुमी वेंचणूक जिखून सत्तेर येवपाक जाय लोकांचे आमदार हाडून आपली सत्ता थंय प्रस्थापीत करप हें खंय मोरालाक खंय पडना कोणाकूच पडचें ना हें तुमी खंय घेयात महाराष्ट्रांत घेयात काल हिमाचल प्रदेशाक कितें तसो प्रयत्न जालो कळ्ळें काय ना हें बरोबर न्ही इलेक्शन जालें लोकांनी तुमचे वटच्यान कौल दिलो
येस तुमी सत्ता भोगात 5 वर्सां तुमची राज अशें जावपाक जाय. नाजाल्यार कोणाला ते हाडून आपले पक्षाची सत्ता ते हाडप म्हणजे त्या आमदारांक फोडून बी ते बरोबर न्ही. थंयसरले हाडून एकटी करून आपलें सरकार करप आनी ते मागीर आपलें सरकार ना, म्हणून ना. सांगप हें बरोबर न्ही. हें बरोबर अशें न्ही. तुमकां हय हें बरोबर न्ही. शेख बाब तुमच्या कडल्यान आमी खुबश्यो गोश्टी आयकून घेतल्यो, खुबश्यो गोश्टी आयकल्यो आनी ह्याच्या नंतरूय आमी आयकतले. ह्याच्या नंतर तुमचे फुडें ह्याच्या नंतर फुडल्यो गोश्टी तुमच्या कडसून आयकून घेतले. पण मातसो ह्या टायमार मागीर थोडोसो एक विसावो घेवया. विसाव्यानंतर शेख बाब पुन्हा एकदा तुमचे स्वागत करता आम्ही. तुम्ही खूपशा गोष्टी आमकां सांगल्यो. आज एक गोष्ट चल्ल्या की वयर तुमचें नेतृत्व आसा तें नेतृत्व देशभरात न्याय यात्रा करता. राहुल गांधी आज न्याय यात्रेन व्यस्त आसा आणि वयर ज्या पद्दतीन सगळे लोक संघटीत आसा, विरोधातले सगळे घटक आज संघटीत जाले, त्या संघटीतपणाचो फायदो गोंयांत तुमकां कितें जातलो अशें तुमकां दिसता? जरूर जातलो. कारण कितें जरी ती भारत जोडो यात्रा म्हणा किंवा आतां जी भारत जोडो न्याय यात्रा चालू आसा ती जरी गोंयांत जरी जाली ना त्या प्रमाणात तरी आसतना लोक पेपराचेर वाचतात, टीव्हीचेर पळयतात, तुमच्या चॅनलाचेर पळयतात आनी म्हाका दिसता गोंयच्या मतदारांचेर ताचो परिणाम जरूर जातलो की राहुल गांधी जें कितें करता तो कितें करता. म्हाका दिसता तो सगळ्या देशांतल्या लोकांक एकठांय हाडपाचें काम करता. आनी दुसरी आतां ताणें जी घेतलां दुसरी जी न्याय यात्रा की लोकांचेर जे आज अन्याय जातात, लोकांक न्याय मेळना, अन्यायाचेर आवाज उठोवप, अन्यायाचेर आवाज उठपाक जाय, लोकांनी फुडें सरपाक जाय हें तो लोकांक सांगतात, तांची उमेद वाडयता. ते मागीर कोणी आसूं, शेतकार आसूं किंवा आनी दुसरे जे लोक आसात म्हणजे कामगार आसात, समाजातले सगळे वेगवेगळे घटक जे आसात तांणी अन्याया आड उबे रावचे ही जागरूकताय तो निर्माण करता. आनी ताका आज जर ताका रिस्पॉन्स मेळटा तुमी पळयलें जायत वेगवेगळ्या राज्यांनी जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक ताचें पडटा. राहुल गांधी जे कितें करता पळय ताचो रिस्पॉन्स तुमी पळयात. त्या विचारसरणी बरोबर लोक वचोंक सोदता, त्या विचारसरणी बरोबर लोक वचपाक सोदता आनी ते वतले. आतां एक सांगात, आतां लोकसभा इलेक्शन लागीं आसा, केंद्रांतले खूब मोठे लिडर हांगासर येवन लोकांक संबोधीत करून त्याचो कितें फायदो करून घेवपाचो प्रयत्न तुमी करतले? हय जरूर येतले. प्रचाराक आमचे दुसऱ्या राज्यांतल्यान म्हणा किंवा दिल्लीच्यान म्हणात आमचे जे लिडर आसात, फुडारी आसात, ते आमची मदत करपाक आमच्या प्रचारांत ते जरूर येतले आनी आमी तांकां आफोवणी दितले. तो प्रचाराचो एक भाग, तो शेड्यूल कसो तयार जाता ते हायकमांड ठरयता, त्या प्रमाणे आमी ते इम्प्लिमेंट करतले. परत एकदा गोंयचो विचार करता आसतना उत्तर गोंयांत श्रीपाद नायक हे बलाढ्य उमेदवार आसा आणि दुसरी गोष्ट कितें जाला ते 5 टर्म हांगासर खासदार आसा, 3 टर्म ते केंद्रान मंत्रीपदाचेर आसा आणि सदांच अशें दिसता की श्रीपाद नायक हांकां हरोवप खूब कठीण आसा आणि तेज्या समोर तसल्याच प्रकारचो उमेदवार थंय आसचो पडटलो अशें लोकांकूय दिसता आणि विशेष करून तुमच्या कार्यकर्त्यांक दिसता. आतां म्हाका एक सांगा, उत्तर गोंयांत तशा प्रकारचो तुमच्या कडेन उमेदवार आसा? आसा, जरूर आसा. येदें म्हणल्यार काँग्रेस पक्षा कडेन सक्षम उमेदवार ना अशें जावपाक शकना. आमचे कडेन जरूर आमी तांकां आतां आमी सांगूंक शकनात. तो जो निर्णय जो आसा तो हायकमांड घेवपाचो आसा, ते घेतले ह्या 2-4 दिसां भितर म्हाका दिसता तें ठरतलें आनी आमी लोकांक एक बरो म्हणजे सक्षम एक उमेदवार आमी दिवपाचो प्रयत्न करतले. म्हणजे तोला मोलाचो उमेदवार तुमी दिता? आसपाकच जाय, तसोच आसतलो तो, तसोच आसतलो तो, कमी आसचो ना, तो खंयच कमी पडचो ना असो विचार करूनच पक्ष निर्णय घेतलो आनीक आमी उमेदवार थारायतले. जेन्ना आमी इलेक्शन जिखपाचें हें म्हणटा पळय तेन्ना एक विचार आसता खंयचो, तर कार्यकर्त्यांचें मनोबल वयर येवंक जाय. कार्यकर्त्यांचें मनोबल वयर येता, नेत्यांचें हें वयर आसता, सामकें जिखपाची एक खुमखुमी आसता. त्या टायमार कितें जाता की लोकां मदीं एक चार्ज निर्माण जाता आनी लोकूय म्हणटा की ना आतां ह्या पक्षा बरोबर रावूंक जाय. तशें तुमचे गोंयांतले हे जे आहा पळय कार्यकर्ते ते संघटीतपणान काम करतले, त्याच बरोबर लिडर त्यांच्या बरोबर रावतले आणि त्या पद्दतीन ते काम करून फुडें घेवन वयतले. पळय आमचे जे वर्कर्स आहा ते आज तांची परिस्थिती सांगता. थोडो वेळ ते निराश जाले ना म्हणना, आमकां 22 यश मेळ्ळें ना,
मागीर आशिल्ले आमदार गेले. म्हणजे फाटली 2 टर्म, फाटली 10 वर्सां विरोधात मातशे विरोधा उरल्या, मातशे निराश जाले. त्याचबरोबर आमदार बरेचशे आमदार सोडून गेले. निराशा आयली, तें साहजीक. पण आज तुमकां सांगता, आमचे सगळे जे वर्कर्स आहा ते चार्ज आसात, ते आतां पेटून उठल्यात की आमी कितेंय करून पक्षाक यश म्हणून दितले. हें वातावरण आतां आज आमच्या पक्षांत आसा. कोणूच कमी म्हणजे तो अमूक एक मनीस जातल्यार आपूण काम करतलो अशें म्हणना, कोणूच म्हणना. आज विचार आसा पक्षाचो. उमेदवार कोण तो पक्ष थारायतलो. पक्ष कार्यकर्तो ऑलरेडी चार्ज जाल्लो आसा आनी तेजो इफेक्ट प्रत्येक बुथाचेर तुमकां दिसून येतलो. इतली गॅरंटी आसा आमकां. म्हणजे एकूणच एक तुमी दिशा ठरयल्ली आसा की उत्तरेक आनी दक्षिणेक. आतां दक्षिण कशें आसता, दक्षिणाक आज तुमचो खासदार आसा, त्याच बरोबर दक्षिणेक समीकरणां मातशी वेगळी आसा. क्रिश्चन वोटर आसा पळय, तेंचो एक ठरावीक हें आसा, भाग आसा. त्याच बरोबर बाकीचे वोटर्स आहा पळय, तेंचो एक भाग आसा, संमिश्र एक भाग आसा. दक्षिणेक एक कशा प्रकारची स्ट्रॅटेजी तुमी लायतले की हो सीट तुमच्या कडेन उरोवंक जाय? पळय, ट्रेडिशनली तुमी इतिहास काडून पळयात, मदीं एक 2014चो एक हें काडलो जाय. सदांच लोकांनी, दक्षिण गोंयच्या लोकांनी काँग्रेसीक तेंको दिला. थंय मागीर धर्म आनी जात येना, सगळे तरेच्या लोकांनी आमकां तेंको दिला. आनी हो तेंको आतां मेळचो ना सांगपाक कारण कितें? हांव पक्ष म्हणून उलयतां. हांव अमूक एक उमेदवार आसतलो तें हांव म्हणना. उमेदवार कोणूय आसूं, हाजे पयलीं जे उमेदवार आसले तांकांय तेंको दिला. आनी आतांय म्हाका दिसता आमी जो कोण उमेदवार थंय उबो करतले ताका दक्षिण गोंयचे लोक धर्म सोडून, जात सोडून, समाज सोडून ताका तेंको दितले आनी ताका निवडून हाडटले. तुमी पळयात. म्हणजे आज तुमकां दिसता की हे उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनी कडेन आमकां जिखपाची आमकां सामकी हें आहा, शक्यताय आसा, खात्री सामकी. लोक ते पयलीं म्हणटालो उत्तर गोंय आमचें न्ही बी म्हणून, तशें ना तें आतां. आतां इतलो म्हणजे लोकां मदीं ह्या सरकारा विरुद्ध इतले डिस्कंटेंट, एक रोश आसा, राग आसा, जायते कारणां आसता. तो मतदानाच्या माध्यमांतसून लोक दाखोवन तो दाखोवन दितले. म्हणजे एकूणच तुमी ठरयलां की हे फावटीक दोनूय जागा आहा पळय ते आमी जिखून हाडूनच. आनी एक भाग आसा. आतां पळय, केंद्रांत बीजेपी कितें सांगता, मोदी स्वता सांगता की ह्या फावटीक 370च्या पार म्हणटा किंवा 400च्या पार म्हणून, अशें थंय एक ट्रेंड चालू जाला. आनी जेन्ना असो एक ट्रेंड चालू आसता पळय तेन्ना एक वोटरांची एक मानसिकता वेगळ्या दिशेन वयता. पूण तुमकां दिसता की हें जें ते सांगतात 370चे पार म्हणून किंवा 400च्या पार म्हणटा पळय, थंय कितें हें म्हणजे प्रत्यक्षान हें घडटलें की हें बेश्टें? पळय, सांगपाक सोंपें, आपल्या 400 येतले, 300 येतले सांगप सोंपें. पण आज जर आमी राजकीय वातावरण जर देशांतलें पळयलें जायत जाल्यार म्हाका दिसना हें इतलें सोंपें आसा म्हण तांकां. ते म्हणपाक शकता कितें, आमी आमच्यांनी म्हणूं येता न्ही, आमी तशें म्हणिना. आमी सारके म्हणजे प्रयत्न आमी करून पळयतात आनी ते आमी त्या कामाक लागल्यात. आमी सगळे एकठांय हाडल्यात, आमी अलायन्स करतात, सगळे पक्षाक लागीं हाडल्यात. आनी म्हाका दिसता लोक आमचे बरोबर आतां रावतले. ते 300 पार बी म्हणजे तें सांगपाक सोंपें, ती कविता. आनी एक विशय नेटान चालू आसा, म्हणजे देशभरांत एक ईव्हीएमाच्या विरोधान एक सूर येता. आनी तेन्ना अशें दिसता की बीजेपी सांगता की तुमी हरतकून मागीर ईव्हीएमाचें नांव घेता म्हणून, अशें म्हणटा. जाल्यार बाकीचो एक वेगळो वर्ग आसा पळय तो म्हणटा की ना ना, ईव्हीएमान गडबडी आनी धांदली आसात आसा, अशें तांचें म्हणणें आसा. तुमकां कितें दिसता की ईव्हीएमाचो प्रकार हो नेमको कितें? पळय, ईव्हीएमांत अफरातफर करूं येता हें सिद्ध जालां. खूब वेळान प्रूव जालां तें करपाक जाता, तातूंत भितर हें जावं. पूण आमी म्हणना की तुमी तें करता म्हणून, आमचे कडेन प्रूफ ना. पूण जर तें इलेक्शन जें आसा तें निपक्षपातीन, फ्री हँड आनी फ्री अँड फेर हातूंत जातलें जाय जाल्यार आमच्या पक्षान कितें भुमिका घेतली की तें व्हीव्हीपॅट पळय आसा तें प्रत्येक वोटराक तुमी दाखोवचें की ताका कळपाक जाय आपूण मत दिल्लें एक्साक, तें एक्साक पावलां म्हणून. इतलीच आमची मागणी आसा. ती स्लीप दाखया न्ही तुमी. आमी म्हणना की ईव्हीएम नाका बिका हो आमी वता, ते लोक मागणी करतात, दिल्ली थंय एजिटेशन चालू आहा. पूण आमी कितें म्हणटा की तुमी ती चीट दाखया न्ही, ती रसीद दाखयात पुरो. म्हणजे म्हाका कळ्ळें हांवें जाका मत दिल्लें ताकाच तें मत पडलां. जेका दिला त्याच व्यक्तीक पडलां. म्हाजें मत आहा तें सारकें आहा, अशें इतलेंच. पूण तें
हें जावंक शकता, तातूंत भितर अफरातफर जावंक शकता, हें लोकांनी सिद्ध केलां. म्हणजे प्रूव्ह जाल्लें आसा. प्रूव्ह जाल्लें आसा तें करपा जाता. म्हणूनच तर आतां कित्येक देशांनी ते EVM काडून उडयले. परत बॅलेट पेपराचेर कितें आयलें की तांकांय कळ्ळें की बाबा रे हातूंत अफरातफर जाता, ताजेर विश्वास ना, विश्वास दवरपा सारकी न्ही ती मशिनां, म्हणून ते बॅलेट पेपराचेर गेले न्ही. सो आतां जे सरकार आसा ताणें ताजे निर्णय घेवपाक जाय, इलेक्शन कमिशन आसा ताणें ताजे निर्णय घेवपाक जाय, अशें आहा. आतां इलेक्शन म्हटल्याच्या नंतर जाहीरनामो हो एक प्रकार आसता. सत्ताधाऱ्यांक जाहीरनामो करपाक सहज शक्य आसता आनी तांकां तें इजी आसता, कारण कितें ते सत्तेन आसता, तेंच्यांनी खंयच्यो खंयच्यो स्किम्स चलयल्ल्यो आसता, खंयच्यो योजना फुडें येयल्ल्यो आसता, त्याच बरोबर डेव्हलपमेंटाचो भाग आसता. सत्ताधारी म्हणटा की आमचो हो डेव्हलपमेंट आनी त्या प्रकारचो जाहीरनामो घेवन ते फुडें वयतात. आतां फाटले 2 टर्म काँग्रेस सत्ते भायर आसा. आज हो जाहीरनामो तयार करता आसतना जाहीरनामो हो प्रकार जो आहा पळय तो लोकां समोर व्हरता आसतना तुमी खंयची काळजी घेतले? पळय, AICCन जाहीरनामो तयार करपा खातीर एक कमिटी काडल्या. आमचो PC चिदंबरम हो ताचो चॅरमॅन आसा आनी तें काम ते करतले. तातूंत आमी आनी स्टेट लेवलान आमी तातूंत आमी येना, आमी थोडे तांकां फीड करूं आमचे जे प्रश्न आसा ते ताजो आस्पाव ते करूंक शकतात. पूण जाहीरनामो ह्या इलेक्शनाक म्हणजे पार्लमेंटाच्या इलेक्शनाक जाहीरनामो तयार करपाचें काम AICC करता आनी तें काम चालू आसा. म्हणजे गोंयांतल्यो गरजो कितें आसा, आमचे कितें प्रश्न आसा, कितें आसा, गोंयांतल्यो समस्या कितें आसा ते आमी तांकां सांगपाक शकतात. आनी ताजो दुसरो विशय आसा हांगासर आनी म्हत्वाचे 2 मुद्दे पयलीं हांगासर आसा. एक विशय आसा तो म्हादयचो विशय आसा आनी दुसरो विशय आसा मायनिंगाचो विशय आसा. हे 2 मोठे मुद्दे आसा. त्याच बरोबर अनएम्प्लॉयमेंट, म्हारगाय, हे ते सगळे विशय आसा. म्हाका एक गजाल सांगात, म्हादयचो विशय आसा आनी मायनिंगाचो विशय आसा. हे 2 मुद्दे आसा पळय ते ह्या मुद्द्यांचेर तुमी ह्या फावटीक फोकस करतले किंवा अनएम्प्लॉयमेंटाचेर फोकस करतले? पक्षाची भुमिका सध्या कितें आसा? न्ही, म्हादयचेर आमी एक स्टँड घेतिल्लोच आसा की म्हादय ही आमची आनी म्हादय गोंयकारांची आनी गोंयकारांची, ती गोंया खातीर ताजो उपयोग जावपाक जाय त्या उदकाचो. हो स्टँड पार्टीन पयलींच घेतिल्लो आसा. मायनींग, लिगल मायनींग सुरू जावचें हेंच आमी मागतात. आमी मायनींग बंद जावचें केन्ना म्हणूं ना. मायनींग जाय आमकां, कारण ते आमचें आर्थीक बळ मेळटा आमच्या सरकाराक, तें जाय, पूण तें कायदेशीर मायनींग आसचें, होच आमचो स्टँड. फाटल्या फावटी कितें जालें की जेन्ना दिगंबर कामत तुमच्या बरोबर आसले, तुमच्या काँग्रेसचे ते मुख्यमंत्री असले, काँग्रेस सरकारचे ते मुख्यमंत्री असले आणि त्या टायमार सगळ्यात व्हडलो आरोप झालो तो दिगंबर कामतीचेर आणि 35,000 कोटींचो घोटाळो झालो त्या टायमार. अशा प्रकारचे सगळे वातावरण झाले त्या टायमार आणि सगळे म्हणजे मायनिंगाची वाट लावपाक दिगंबर कामत कारण आणि काँग्रेस कारण अशा प्रकारचे एक चित्र निर्माण त्या टायमार केले. पण हे चित्र हळूहळू कुशीक करून म्हणजे काँग्रेस सकारात्मक दृष्टीन कशी ह्या डिपेंडंट लोकांबरोबर आसा, मायनिंग डिपेंडंटा बरोबर आसा, हे दाखोवपाचो प्रयत्न तुमच्या कडसून जातलो? जरूर जातलो. आतां पळय ते 35,000 कोटी बी म्हणटा पळय ते मागीर थोडे तेंपार मागीर ते 5,000 कोटी जाले, मागीर 3,500 मागीर 3.5 जाले. म्हणजे ताचो कांय हें ना, म्हणजे ताजेर विश्वास दवरपाक ना. म्हणटकच आतां जेन्ना हे मायनिंगाचे जे डिपेंड जे लोक आसात, जांचो संवसार ताजेर चलता, ताजे फाटल्यान आमचो पक्ष सदांच उबो आसतलो आनी हाजे पयलीं आमी ताजे बरोबर रावल्यात, आजय आसात, फाल्यां आमी तांचे बरोबर रावतले. हें आमी आश्वासन आमच्या लोकांक दिवपाक सोदतात. म्हणजे एकूणच मायनिंग परत सुरू जावंक जाय, कायदेशीर घेतले सुरू जावपाकच जाय, कारण ते आमकां आर्थीक बळ मेळटा न्ही. ना पण आज ह्यो सगळ्यो गोष्टी फुडें घेवन वयता आसतना एक प्रश्न हांगासर मुद्दो म्हत्वाचो आसा आनी तो मुद्दो म्हणजे आज बुथवायज जे काम चल्लेलें आसा भारतीय जनता पार्टीचे आनी तें नेटान चल्लेलें मोठ्या प्रमाणात चल्लेलें आसा. दर म्हाका दिसता विकली 1-2 बैठको तेंच्यो जाता, त्याच बरोबर तेंचे रिपोर्ट वयता, सगळें म्हणजे कशा पद्दतीन काम चल्लां हें. अशा पद्दतीचें काम आज काँग्रेसीक अत्यंत गरजेचें आसा, कारण जेन्ना इलेक्शन म्हणटा पळय तेन्ना इलेक्शन हे बेश्टे इलेक्शनाक लडोवंक जाय म्हणून लडयली वचना, तर इलेक्शनां ही जिखचीं पडटा आनी केन्ना तरी आतां 2 टर्म सत्ते भायर रावल्याच्या नंतर परत एकदा सत्तेर येवपाक हे गरजेचें आसा. आनी हें जेन्ना म्हणटा पळय तेन्ना तुमी कशा पद्दतीन आज म्हणजे कार्यकर्त्यांक एक्टिवेट करतले, बूथ एक्टिवेट करतले आनी तशी यंत्रणा तुमी सुरू केल्या काय म्हणून? पळय, सगळ्या गोंयांत 1,700 बूथ आसात आनी ह्या सगळ्या बुथांचेर आमच्यो कमिटी तयार जाल्ल्यो आसा. पूण आमकां ताका प्रसिद्धी दिवची पडना.
कांय पक्षाक तर परिस्थिती दिवन लोकांचे हे म्हणजे आपल्या कार्यकर्त्यांचे एक बळ वाडोवपाचो प्रयत्न आसता. आमी ती परिस्थिती बी दिनात. आमचे कडेन सगळ्या बुथांचेर आमच्यो कमिटी तयार जाल्यात आनी निकतेच सांगल्या प्रमाणे तांचे आमी ट्रेनिंग सुरू केल्या आनी आमी 5-5, 6 मतदारसंघ एकठांय हाडून तांकां एकठांय हाडून आमी 200-300 लोक बैठक घेता. जाले आमच्यो सुरू जाल्यो. फाटल्या आयतारा एक जाल्या, आतां फाल्यां एक आसा पणजे, आयतारा आनी जातल्यो. अशें आमी गांवांनी वचून तांकां बैठको घेवन सदांच एक चित्र अशें दिसून येयलां की एका कॅन्डिडेटाक जो कोण इच्छूक आसा ताका तिकीट दिल्याच्या नंतर बाकीच्यांचे रुसवे फुगे तयार जातात. ते खंय तरी हेवटेन तेवटेन कुशीक सरतात किंवा दुसऱ्या पक्षा कडेन वचूंक सोदतात. आजूय ती स्थिती आसा. आज कितें जालां, एकट्याक तिकेट दिल्याच्या नंतर आपलें नांव घेवंक ना किंवा आपलें नांव धाडूंक ना किंवा आपणाक मातसो सायडलायन करता, अशा प्रकारचें एक चित्र निर्माण जाता. ह्या लोकांक सगळ्यांक तेंचे रुसवे फुगे कुशीक काडून तांकां परत पक्षा बरोबर दवरपाक लागून तुमी कितें करतले? पळय, जसो उमेदवार डिक्लेअर जालो ताजे नंतर कितें घडटा तें पक्ष पळयतलो. आनी म्हाका दिसता जाणीं पळय तिकेट मागल्या तातूंतलो एकटोय मनीस काँग्रेस पक्ष सोडून वचचो ना. मातसो रागार जावं, मातसो फुगार जातलो, हें करतलो, 2 दीस बसतलो बिसतलो घरा कडेन, ओके. पूण आमी ताची समजूत घालतले आनी त्या मनशाक आमी प्रचाराक आमचे बरोबर हाडटले. कोणूच पक्षाचे आड कोण ना, पक्षाचे आड कोणूच ना. मेन स्ट्रिमीन हाडून त्याच्या पासून तुम्ही काम करून घेतले आणि प्रत्येक मनशाक बरोबर घेवन वचपाचो प्रयत्न करता. आता दुसरी गजाल आसा, आता पळया महिला वोटर आसा पळयात, ते डिसायडींग फॅक्टर जाल्ले आसा महिला वोटर. आणि कितें जालां, गृह आधार आणि कच्यो अश्यो सगळ्यो योजना ज्यो आसा पळय त्यो राबोवन बीजेपीन ह्या महिला वोटरांक आपणा कडेन दवरलेले आसा. तेज्या भायर दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना आसूं न्ही, बाकीच्यो सगळ्यो खंयच्यो योजना आसा पळय त्यो सगळ्यो दिवन बाकीचे एल्डरली कोण आसा पळय सादारणचे तांकांय लागीं दवरलेले आसा. युथांक एक नोकरेचें हें दिवन तेंच्यांनी लागीं दवरलेलें आसा. हे सगळें जेन्ना बीजेपी घेवन वयता पळय, सगळ्यो गोश्टी वयता, तेन्ना तुमी मतदारांक एट्रॅक्ट करून तुमच्या बरोबर दवरून तुमचो सीट विजयी करपाक लागून तुमी खंयच्या प्रकारचे प्रयत्न? आमचो जेन्ना जाहीरनामो येतलो पळय, त्या जाहीरनाम्याच्या माध्यमांतल्यान आमी बायलां खातीर कितें करपाक सोदतात, युथा खातीर कितें करपाक सोदतात, हें सगळें तातूंत येतलें. तें आमी सारकें म्हणजे लोकां मुखार आमी दवरतले, बाबा आमी सत्तर आयल्या आमी हें करतले. हाजे पयलीं आमी जेन्ना तांकां कितें दिवपाचें उतर दिलां तें उतर पाळलां. म्हणजे एक स्ट्रॅटेजी तुमच्या कडेन प्लॅन स्ट्रॅटेजी आसा वोटरांक एट्रॅक्ट करपाची स्ट्रॅटेजी आसा आनी त्या प्रमाणे आमी लोकां मुखार वतले आनी सांगतले. आनी म्हाका दिसता जेन्ना आमी कितें म्हणटा युथाक नोकरी दिता म्हणून सांगून लागीं दवरले म्हणून, ताचो आनी कितें म्हाका दिसता मतदाराचो कांयच हें ना, संबंद ना. तुवें ताका नोकरी, ताचो तो हक्क, तो कॉम्पिटंट आसा, फिट आसा म्हणून ताका नोकरी मेळ्ळ्या, इतलोच प्रश्न. म्हणून हांवें तुका मत दिवचें अशें कांय ना. आतां दुसरो भाग आसा आनी तो म्हत्वाचो भाग म्हणजे कशें आसा, बीजेपी सदांच एग्रेसीव पॉलिटिक्स करता. तेंचे पॉलिटिक्साची पद्दत कशी आसता, तेंचे फाल्यां जाहीर सभा आसतल्यो, बेछूट आरोप करतात ते आणि त्याच पद्धतीन ते टार्गेट करीत वयतात आणि त्यांच्याकडे तशा प्रकारचो एक तोफखानो तयार आसा आणि त्या पद्धतीन ते उलोवंक शकतात. आज काँग्रेसीकडे तशा प्रकारची यंत्रणा आसा जे टॅकल करू शकतले आणि आपली भूमिका मांडू शकतले किंवा जे कितें तेंचे सरकाराचे दोष आसा किंवा आनी कितें आहा ते दाखोवंक शकतले आणि एग्रेसीव फुडें वचूंक शकतले, अशी एक हें आसा तुमच्या कडेन. आतां तांकां कितलें जितलो पळय एग्रेसीव जावपाक जाय जावं न्ही, जेन्ना ते एग्रेसीव जातले आनी आमचेर कितें आरोप करतले ताजें उत्तर दिवपाक पक्ष म्हणजे घटमूट आसा. पक्षा कडेन तशें ताका उत्तर दिवपाचे लोक आसात ना. रणांगणात एकदां देंवल्याच्या नंतर मागीर आनी येना न्ही. एक फावटी तूं बॅटल फिल्डाक गेलो की मागीर तुवें सगळें तें करचेंच पडटलें आनी ती क्षमता आमच्या पक्षा कडेन आनी पक्षाच्या नेतृत्वा कडेन आसा. म्हणजे एकूणच तुमी जिखपाचें टार्गेट दवरून काम करतात. वेवस्थीत काम चल्लां आनी आमकां सारकी उमेद आसा आनी खात्री आसा की ह्या खेपे लोक दोनूय सीट काँग्रेस पक्षाक दितले. तो उमेदवार कोणी आसूं, उमेदवाराचो हांगा प्रश्नच ना. पक्ष लोक पळयता आसतना पक्ष म्हणून पळयतले, कारण काँग्रेस पक्षाचो इतिहासूच तसो आसा न्ही आनी काँग्रेस पक्ष म्हणून पळोवंक जाय, हेका लागून तुमी कार्यरत आसतले. इतलेंच आमी तो उमेदवार तो कोणी आसूं, एक कोण तरी उमेदवार जावपाकच जाय, तो जातलो. परत एकदा एका विशयाचेर येता आसतना तुमी दीर्घ काळ ह्या पक्षान काडलो, 50 वर्साचो काळ म्हणजे बारीक गजाल न्ही.
त्याच बरोबर तुम्ही पक्ष लॉयल पक्षनिष्ठ म्हण आसले. तुमकां केन्ना दिसलें की पक्षान आपणाचेर अन्याय केलो, आपणाक खंय तरी कुशीक गेलो अशें केन्ना तुमकां दिसलें? केन्ना दिसलें ना. म्हाका केन्नाच हांव एक कोण तरी दुसरो भायलो मनीस अशें म्हाका केन्नाच दिसलें ना. पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी खूब फुडाऱ्यां बरोबर हांवें काम केलां. ताणें सदांच म्हाका लागीं केलां म्हज्या कामाक लागून म्हणात, कळ्ळें काय ना. आनी आज पासून हांव म्हाका पक्ष जें कितें काम दिता तें हांव प्रामाणीकपणान करपाचो प्रयत्न करता. हांव स्वताक फुडारी बी मानिना. हांव एक काँग्रेस पक्षाचो कार्यकर्तो, पक्षनिश्ठ कार्यकर्तो. हांव पक्षा कडेन म्हजी बांदिलकी घट आसा ती कोणूच हालोवपाक शकना, इतलें आसा. आनी हांव खंयच्या मनशा खातीर बी काम करिना. कोणूय जावं खुर्चेर जो बसता तो म्हजो बॉस, तो म्हाका काम दिता तें हांव काम करता वेवस्थीत, इतलेंच. एक कार्यकर्तो म्हणून हांव तो जगत आयला. पक्षान 2 फावटी तुमकां तिकीट दिली. एकदां तुमी मडगांवच्यान इलेक्शन लढयलें, दुसरे फावट तुमी फातोर्डाच्यान इलेक्शन लढयलें. बरोबर. त्याच्या नंतर बरोचसो काळ मदीं गेलो, तुमकां कांय हें करूंक ना, तिकेट बी तशी कांय तुमच्या वाट्याक येवंक ना. ना, ती जालें तें सांगता. 2014 म्हाका पक्षान विचारलें 2017 तूं परतून इलेक्शनाक रावतलो काय कितें, इच्छूक आसा काय म्हणून. इच्छूक आसा काय म्हणून विचारलें म्हाका 2014 त्या आडावयल्या फुडाऱ्यांनी. हांवें तांकां सांगलें ना, हांव रावचो ना, पूण हांव पक्षा खातीर काम करतलो. हें हांवें तेन्नाच थारायलें आनी त्या प्रमाणे हांव पक्षाचें काम करीत आयलां. जें कितें काम दिता तें हांव करतां. सो म्हजे अन्याय करपाचो बी ना. म्हाका जाय जाल्यार 2017 म्हाका तिकेट मेळपाक शकताली. हांवें जर म्हणिल्लें येस म्हाका रावपाक जाय, जाल्यार ताणें म्हाका सांगलें तूं जर त्या वेंचणुकेक रावतलो जाय जाल्यार तूं पक्षा कडेन आनी तूं हें करनाका, वेळ पिड्ड्यार करनाका त्या पक्षाक. तूं तुज्या कामाक लाग, मतदारसंघान काम कर, तूं मतदारसंघात काम कर, तिकेट तुजी. हांव म्हणलें ना, म्हजी इच्छाच ना. आतां हांव पक्षा खातीर करतलो, दुसऱ्या खातीर काम करतलो आनी तें हांव करीत आयलां. पूण पक्षान जें कितें काम सांगलां तें केलां वेवस्थीत. तुमचो खूब मोठो दीर्घ अनुभव आसा ह्या पक्षा बरोबर. तो अनुभव तुमी कशा पद्दतीन ह्या पार्टीक दितले आनी तेजें फलस्वरूप म्हणून तुमकां विजयश्री प्राप्त जातली अशा प्रकारचें खंयचें हें तुमी घेवन वयतले आतां फुडें? आतां पळय, पक्षा भितर लोक येतात आनी वतात. हांव आज थंयच आसा. जे कोण नवे येतात तांकां हांव मार्गदर्शन करतां, कारण तांकां सगळीच म्हायती आसना. म्हजें काम तें, म्हजें कर्तव्य तें तांकां सारकी वाट दाखोवप पक्षाच्या दृश्टीन. तें हांव काम करीत आसता आनी तें हांव करतलो. आनी म्हजो एक ऑर्गनायजेशनल जें कितें आसा पळय, संघटनात्मक काम, तें म्हाका बरें समजता आनी तें हांव काम करता. प्रामुख्यान तें काम म्हजें संघटनात्मक, संघटना कशी बांदून काडप, संघटनेचें काम कशें करप, सगळे वर्कर्सांक लागीं कशें घेवप, कळ्ळें काय ना. दुसरे फुगे आसतात तांकां समजूत घालून ताजें हें करून हांव तांकां लागीं करता. म्हणजे पक्ष संघटनेच्या कामाचेर तुमी पूर्णपणान सामकें केंद्रीत केल्लें आसा लक्ष, आनी तेंच काम हांव करतलो. एक गजाल म्हाका सांगात, तुमी तुमच्या कारकिर्दीन असे अनेक लोक पळयले जांकां ह्या पक्षान मोठे केले, पूण शेवटी हेच लोक पक्षाक विश्वासघात केलो आनी कुशीक चल्ले. हे जेन्ना विचार करता पळय तेन्ना तुमकां कितें दिसता की हे लोकांची नैतिकता, नीतिमत्ता, आचार विचार हो कशा प्रकारचो आसता आनी समाजान हे लोक कशा प्रकारचे आसता? म्हणजे विघातक आसता काय कितें आसता? पळय कितें आसा, जण एकलो हांवें सांगिल्ल्या भशेन मातसो मतलबी आसता, स्वार्थी आसता. ताकीद दिसता की आपूण दुसऱ्या पक्षांत गेलो जाल्यार आपूण आनीक व्हड जातलो, आपल्याक आनी व्हडलें पद मेळटलें अशें ताका दिसता. पूण थंय वचून ते फसतात. तेंय पळयलां आमी. गेल्यात पूण फसल्यात. आतां गेले ते फसले अशें म्हणपाचें ना. पळय जायते जाण, हेच म्हणून न्ही, 8 जाणां हांव बाकीच्यांचें उलयतां, गेल्ले मोठ्या उमेदीन पूण तें कांय पळोवपाक गेल्यार कांयच ना. म्हणजे खंय गेल्लो खंय ना, कितें हाडलें कांय ना, असली परिस्थिती ह्या लोकांची जाल्ली आसा. तेंय हांवें पळयलां. आनी आमी आसा थंयच आसा न्ही, आमी हाल्ले नात. म्हजे बरोबर आनी जायते लोक आसात आमचे कार्यकर्ते, ते आसा थंयच आसात, ते हाल्ले ना. जाल्यार ते वचपाक शकताले न्ही, गेले ना. तांकांय व्हरपाचो प्रयत्न जाला, ना असो न्ही, पूण ते हाल्ले ना. कारण कितें? काँग्रेसची आयडियोलॉजी. म्हणजे तेंच्यान ती आयडियोलॉजी मान्य केली आनी ते हांगासर रावल्या. शेख बाब, तुमी आमच्या स्टुडियोन आयलेत. एक दीर्घ काळाचो राजकीय अनुभव आमकां आयकपाक मेळ्ळो.
त्याच बरोबर दुसरी गजाल म्हणजे कशें आसा, पक्षनिश्ठा कशी आसची, त्या पक्षा बरोबर कशें रावचें, पक्षान दिल्लें काम कशें करचें, हो एक मोठो अनुभव तुमी आमकां सांगलो. आनी आज ज्या टायमार पक्षनिश्ठा आनी कितें हो विशय ज्या टायमार पूर्ण लयाक पावल्लो आसा, आज जें कितें मेळटा तें म्हाका सांग. आपूण त्या पक्षान कितकी वर्सां आसुनी, आज जर कितें मेळटा जाल्यार आपूण जाय तेन्ना येवपाक तयार आसा. अशा प्रकारची वृत्ती बळावता आनी तितून समाजाचें नुकसान जाता अशें आमकां दिसता. समाजाचेच न्ही, जो वोटर आसा पळय ताचो सगळ्यान व्हडलो विश्वासघात जाता, त्या मतदारसंघाचो विश्वासघात जाता. एका पक्षान ताका निवडून दिल्लो आसता पूण तो पक्ष तो थंयच थारयता आनी तो उठ्ठा आनी दुसऱ्या पक्षान वयता आनी तो लोकांचो विश्वासघात करता. अशा टायमार पक्षनिश्ठा आनी तत्वनिश्ठा हो प्रकार तुमी आमकां कितें आसा पळय तो तुमी आमकां सांगलो. तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले, आमकां इतकें बरें सगळें राजकीय प्रकारचें मार्गदर्शन केलें, त्या बद्दल आमी तुमचे आभारी आसा. धन्यवाद. नमस्कार.